नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संयुक्त राष्ट्रांच्या माचयेर पाकिस्तानान काश्मीराचो मुद्दो उपस्थीत केल्ल्या बद्दल भारतान तीव्र आक्षेप नोंदयला आनी इस्लामाबादाचेर ह्या माचयेचें राजकीकरण केल्ल्याचो आरोप केला. तशेंच सहअध्यक्षपदाक फावो तो निश्पक्ष दृश्टिकोन दवरिनासतना त्या पदाचो गैरवापर केल्ल्या बद्दल भारतान पाकिस्तानाचेर कडक टिका केली. संयुक्त राष्ट्रांमदले भारताचे स्थायी प्रतिनिधी पी. हरीश हांणी पाकिस्तानाचे स्थायी प्रतिनिधी आसीम इफ्तिकार अहमद हांच्या विधानाक प्रत्युत्तर दितना हें म्हणलें. पाकिस्तानाच्या ह्या कृतीक जाप दितना हरीश हांणी सहअध्यक्ष पदावेल्या व्यक्तीच्या वर्तनाचेर टिका केली आनी जम्मू काश्मीराबाबतची भारताची दीर्घ काळापासूनची भुमिका परत एकदा स्पश्ट केली. जम्मू काश्मीर हो केंद्रशासीत प्रदेश हो पुरायपणान भारताचो अंतर्गत विशय आसा अशें तांणी नमूद केलें. पासपोर्ट सेवा कार्यक्रम 2.0 ची अंमलबजावणी, चीपयुक्त ई पासपोर्टाची सुरवात, नवीन पासपोर्ट सेवा केंद्रां आनी पोस्ट ऑफीस पासपोर्ट सेवा केंद्रां सुरू करप तशेंच विक्रमी संख्येन पासपोर्ट जारी करप हाका लागून प्रवासांतली सुलभता वाडटा, जागतीक संदींची उपलब्धता विस्तारता आनी नागरीक सशक्त जातात अशें परराष्ट्र वेवहार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें. 14व्या पासपोर्ट सेवा दिसा निमतान मंत्र्यांनी सोशल मिडियार एका पोस्टांत भारतांतल्या आनी परदेशांतल्या सगळ्या पासपोर्ट प्राधिकरणांक शुभेच्छा दिल्यो. तशेंच सुरक्षीत पासपोर्ट, सुगम सेवा, सशक्त नागरीक ह्या ध्येया प्रमाण पासपोर्ट सेवांची अंमलबजावणी अदीक जलद, पारदर्शक आनी सुलभ करपाक सरकार कटिबद्ध आशिल्ल्याचें डॉ. जयशंकर हांणी परत एकदां स्पश्ट केलें. जागतीक स्तरावेल्या आव्हानात्मक परिस्थितींच्या फाटभुंयेर समान मुल्यां आनी परस्पर विश्वास आशिल्ल्या देशांनी अदीक म्हऱ्यांच्यान काम करपाची गरज आसा अशें सांगून परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आज भारत आनी दक्षिण कोरिया मदले संबंद अदीक घट करपाच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. सोलांत दक्षिण कोरियाचे परराष्ट्र मंत्री चो ह्यून हांचे वांगडा जाल्ल्या बसकेच्या सुरवातीक उलयतना तांणी भर दिला की सद्याच्या आंतरराष्ट्रीय परिस्थितीत विश्वासू भागीदारांमदलें सहकार्य आदी परस चड म्हत्वाचें थारलां. It's clearly our responsibility to take this relationship forward, to oversee what different parts of the government and different parts of our economy, of our country, do with each other in their interaction. In coordinating that and really, I would say, fashioning a more forward-looking, a more contemporary relationship in a more difficult world. आज राष्ट्रीय राजधानींतल्या सेंट्रल विस्टा कॉरिडोरा खातीर सेंट्रल सचिवालय मेट्रो स्टेशन हांगा बांदकामाच्या शुभारंभाचें उक्तावण गृहनिर्माण आनी शारी वेवहार मंत्री मनोहर लाल हांणी केलें. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना मंत्र्यांनी ह्या खिणाचें वर्णन इतिहासीक अशें केलें आनी नमूद केलें की हो प्रकल्प सरकारी कर्मचारी आनी सगळ्या वेवसायिकांचो दिसपट्टो प्रवास अदीक सुलभ करतलो तशेंच दिल्लींतल्या प्रवासाची वेवस्था अदीक कार्यक्षम आनी सुरळीत करतलो. तांणी सांगलें की हो प्रकल्प आर.के. आश्रम मार्ग ते इंद्रप्रस्थ ह्या मजगतीं कार्यान्वीत आसतलो आनी हातूंत शिवाजी स्टेडियम हांगा एक स्थानकाचो आस्पाव आसतलो. तशेंच हो प्रकल्प पुराय जातकच जनकपुरी वेस्ट ते इंद्रलोक मजगतीं अखंड प्रवासाची सुविधा उपलब्ध जातली आनी एक पुराय लूप तयार जातलो. बहुत ही ऐतिहासिक मूवमेंट है जब देश की राजधानी जहां से इस पूरी सरकार चलनी है, सेंट्रल विस्टा, और यहाँ के कर्मचारी और यहाँ के जितने भी कार्यालयों में काम करने वाले सब लोग, उनको एक ऐसी सुविधा प्रदान करने के लिए आज भूमि पूजन अथवा ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी आज ये की गई है. और ये जब कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद दिल्ली के बहुत से छोर आपस में जहाँ जहाँ मेट्रो लाइन चलती हैं उनको ये जोड़ेगी. अब ये जो लाइन है ये आर.के. आश्रम से लेकर के और इंद्रप्रस्थ तक, जिसके अंदर 9 स्टेशन्स हैं. भारतीय हवामान खात्यान म्हणला की फुडल्या 2 दिसांत नैऋत्य मोसमी वारें महाराष्ट्र, छत्तीसगड आनी मध्य प्रदेशाच्या कांय वाठारांनी फुडें सरकुपाक अनुकूल परिस्थिती आसा. विभागान फुडल्या 3 दिसांत दर्यादेग कर्नाटक, कोकण आनी गोंयांत घोग्यांनी ते दडकांनी पावस पडपाचो अंदाज दिला. तशेंच आज आसाम, मेघालय, कर्नाटकाचो अंतर्गत भाग, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी तेलंगणा हांगा घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. अमेरिकेंत ह्युस्टनांत जाल्ल्या फिफा विश्वचषक 2026च्या गट के मदल्या खेळांत पोर्तुगालान उझबेकिस्तानाचो 5-0 असो पराभव केलो. 41 वर्साच्या क्रिस्टियानो रोनाल्डो हाणें 2 गोल करत पोर्तुगालाक हें दणदणीत जैत मेळयलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.